मंत्रीपदा भितर रिजर्वेशन सुदिन ढवळीकार करता करूंक सोदता. अशें जावंक शकता की सुदिन ढवळीकार आनी फुडें मंत्री जावचोच ना. जे भशेन चल्लां, तो खंयचे तकलेन आनी चिंत्ता मंत्रीपदार येवपाचो? मंत्रीपदान एमजी पार्टी परती येवचीच ना. काल खंय तरी भंडारी समाजान हांव लोकां कडेन मागता की जो पक्ष काँग्रेसीचो पार्टनर, बीजेपीचो पार्टनर आनी कोणाचो पार्टनर, सगळ्या कडेन जर तूं जाय तेन्ना पॉलिटिकली न्हिदूंक शकता, हे मनशाचें तुवें चिंतचें पडटलें. आमी बायल कशी प्युअर म्हणटात, एक घोव आसपा जाय. खूब घोव जर एक बायलेक आसपाक लागले जाल्यार बायलेचेर एक प्रश्नचिन्न येता. तशें एमजी पार्टीचेर प्रश्नचिन्न आयिल्लें आसा. की विजय सरदेसायान उलयता आसतना पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय की तो पयलीं काँग्रेसी आशिल्लो आनी काँग्रेसी 22 आमदार येवन सुद्दां खुद्द काँग्रेसीन एमजीपी सोडल्या. हे पयलीं जाला. हांव विजयाक प्रश्न विचारता की मेजॉरिटी येवन सुद्दां तांणी मगो पक्ष कित्याक फोडलो 1999? हो तो पयलो. आलेबाय कोलेबाय घेवन सरकारां करण्यापेक्षा स्वतः कार्यकर्ते तयार करून, आजपर्यंत मगोन स्वतःचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार केले. ह्या लोकांनी स्वतःचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार करू ना. भारतीय जनता पक्षान स्वतःचे कार्यकर्ते करून आमदार केले. काँग्रेसीन केल्या आलेबाय कोलेबाय. आता सुद्दां विजय सरदेसाय कितें करता? सेम थिंग. पडेल उमेदवार जे खंय खंय पडलेले आसा, तांकां घेवन तो एक मोठ एकठांय माळ मारपाक सोदता. तशांनी पक्ष वाडना. आमी दोगांनी पयले टर्माक केन्नाच आमदारके आसतना मंत्रीपदूय घेवना किंवा कांयच घेवना. मगो पक्ष हो जनमनशाचो पक्ष आसा. बाबूसाहेब बालोडकारान स्थापन केल्लो पक्ष आसा. ताका कोणाचो हात लागप किंवा ताका सोपोवप ही भाशा करपीच मनीस सोंपले.